मेरेन वोल भिवू नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां। नियाळाक आदार। आयज जेजूच्या जल्माची परब वेगळो संतोश आनी उमेद आमच्या काळजान भितर सरता। अदीक करून भुरग्यांक ही आत्वीच खुशालकाय। कितली तयारी, नवे कपडे, मोचे, शॉपिंग करप, घर नेटोवप, नातालांचे झाड गोठो करप, नातालांची गितां गावून गांवांत भोंवप आदी। पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी जेजूच्या येण्याची खबर आदी फुडेंच भाकीत करता। काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो। ताची राजवटकी सगळ्याक पावतली आदी। रात पारो करून गवळी आपले हीण राखताले तांकां व्हडो संतोशाची खबर घेवन देवदूत येता आनी होच संतोश सगले पोर्चेक भोगतलो अशें कुळीत करता। गवळी आपले हीण सांगून वेगी वेगी जेजूक मेळूंक वेतात। हे आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा। वर्साच्या वर्साक आमी नातालांची परब पाळटात। कसलेच बदलप आमच्या जिवितांत जालां जायत? भायलीच तयारी करून आमी आमचो वेळ ओगडायला वो काळजा मनाची नसोडणी जाल्या? जेजू येवचो जालो, खंयचे दोशीर आमी ताका मेळटल्या? आपल्या जिविताचेर एक एकल्यान नदर मारची। नातालां समयार खुशाल आनी संतोशी जावया आनी राग सांडून दिवन दुस्मानांक वेंग मारुया। तेन्नाच की आमची नातालां संतोश भरीत जातली। एकामेका सवे आयज वेळ सारुया, अदीक करून आमच्या कुटुंबान। मागणे, तुजो संतोश आनी शांती बेता थंय पसराव आमचे शेतू राव जेजू।